कितें तुम्ही सगळ्यांनी ते आयकलां आसतलें बरोबर. ह्या स्थळानूच रावन परत हांव तुमकां सगळ्या गोंयकारांक विचार करता की आमकां IIT ह्या स्थळान जाय आमकां जाय. एक प्रश्न जालो आमकां IIT नाका. परत एक सांगता एक रिक्वेस्ट करता कोण्यान आपलो व्हॉट्सॲप नंबर आपल्या आमचे ते पेपर घेवन आमचे भुरगे आसा तेंचे कडेन बरोवनात जाल्यार प्लीज बरयात. जर आमकां IIT नाकात थोडे कायदेशीर पेपरूय करचे पडटले जेची हांव सुरवातूय करतलो. जर ते पेपरांक आनी ते कागदांक जर सरकार आयकलो ना जाल्यार आयज कोणीय जावं आपल्या घरचो एकटो दोग जाण तीग जाण त्या दिसा हांव तुमकां व्हॉट्सॅपाचेर उलो मारतलो. त्या दिसा अशे दोग जाण तीग जाण कोताक येना जनसमुदाय जाय. ही जी दादाची सासायची गाळ आसा ही गाळ भरलेली जाय जाल्यारूच सरकाराक जाय घेतली. परत तुमकां सगळ्यांक एका उल्याक म्हाज्या आनी ह्या दादाच्या मोगान तुमी हांगा येयले तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. परत एकदां हो वाठार बानोड्यान पडटा. लास्ट व्हिडिओ नाही म्हणलेले आमचे पंच सरपंच आमदार कोण आसा तितले ह्या स्थळान येवचे आनी तेणें सांगचें की जर हांगा IIT जातली जाल्यार हे जाग्यार दादा भोंवता तेजे वाटेक त्रास जावपाना म्हणून सांगचें तेंच्यांनी. आयज तमाम गोंयचो लोक येयलो कारापूरचे लोक येयले बस करून येयले बरें दिसलें तेको दिवपाक येयले ह्या दादाच्या वाटेक. दादान फक्त आपली वोट जाय. दादा एक वेळ गावणे सकयल देवाना सांगा गावणेकारांनो तुमचो आशिर्वाद गावण्यान दादाचेर ना. महालक्ष्मीकार आसतले सांगात नागेशकार आसतले सांगात माड्डोळकार आसतले पिरोळकार आसतले वेलिंगकार आसतले ह्या पठाराच्या सकयल सगळे गांव आसा. तुमचो तेजो आशिर्वाद आसा काय ना तुमच्या वाड्यार तो पावता काय ना तेकाच लागून उलो आशिल्लो. लास्ट चड वेळ घेयना सोंपयता. परत एकदा ह्या आमच्या सगळ्या हरामी पंच थाळो आमदार आणि ह्या बानोड्या वाठारा लागपी झेडपी त्या पोस्टात आसले हे हांगा नाल घेवन सांगात पळय तुम्ही केदे असते. तुम्ही आयज कोणाच्या तरी दबावाचेर जे आमदाराच्या दबावाचेर हांगा येवनात म्हणजे तुम्ही स्वताक समजतात की आमदाराच्या सकयल दादा तांकां दिसता आसत आमदार व्हडलो पूण आमच्या खातीर दादा व्हडलो. दादा आमच्या खातीर दादा व्हडलो. आमच्या खातीर दादा व्हडलो. तर आयज आमी ह्या दादाच्या मोगान येयल्या. तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या उल्याक एक हांवें जागृताय उलो मारलेलो त्या उल्याक तुमी येयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव पांय पडटा. सगळे जनतेक हे आंदोलनाची रूपरेषा कशी जातली कशें कशें आमी स्टेप बाय स्टेप फुडें वयतले. जर ह्या सरकाराक आयज उलयले तितले आमदार येयलो बाब विरेश बाब सपोर्टार आनी जे एक्टिविस्ट येयला बाब शंकर कोलजीक हांव स्पेशल थँक्यू म्हणटा कारण तेणें रोखडोच व्हिडिओ केलो म्हाज्या सपोर्टान आनी गोंयच्या सपोर्टान दादाच्या सपोर्टान. पण हांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आंदोलनाची रूपरेषा हांवें म्हाज्या प्रत्येक पयर प्रेस फायट जाली तितून हांवें म्हणलां हांवें आजून आंदोलन उबारूं ना. आंदोलन उबारना आंदोलन हांव एकटो उबारपाचो मनीस न्ही. आंदोलन तेच सांगता हांव आंदोलन एकटो उबारपाचो मनीस न्ही. तुमचो तेको जाय तुमी आसात असो तुमोग म्हाजेर दवरात. हेच स्थळान रावन उलयता हांव. जे IIT ह्या बानोडेच्यान भायर धांवडोवपाक जर तुमी सगळे आसा जाल्यार ही बुजा म्हाजी हांगाच दवरता दादाच्या पांया कडेन आनी IIT हांगासर भायर धांवडयता. परत एकदा परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. वयचे पयलीं प्रत्येक मनीस जो हांगा येयला आपलो व्हॉट्सॲप नंबर आमच्या भुरग्यांचे जे कागद घेवन भोंवता तर प्लीज बरयात. तुमकां अपडेट मेळत रावतल्यो. देव